सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान अवसर 14 आणि वळी 1 पर्यंत Luke's Gospel chapter 14 and verses 1 to 6 जेजू नाल्कु तिच्याक बरो करता एक साबत दिसा जेजू परिजवांच्या एक मुख्यस्थाच्या घरात जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कळी ताका पारोतक नासले आणि नाल्कु दिसो एक पिडेगार ताचे मुखार उबो आसलो तवळ जेजू शास्त्रा लागीं आनी परिजवा लागीं सवाल केलें साबत दिसा पिडाक गुण करचें कायद्या प्रकार की कायद्या विरोध पूण ते वगेस रावले तवळ जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो तुमचे पैकी कोणासोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयंत पडत जाल्यार सनवार म्हणून लेखी नासता तो ताका तक्षण वयर काडिसो ना आनी ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता मनीस साबता खातीर न्ही साबत मनशां खातीर देखून साबत असो कायदो पाळूंक सगळो दीस सोम्याच्या पांयां तळा आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो देवाक रूप आसा गे देवाक जात आसा गे देवाचो धर्म खंयचो देवाची भास खंयची असली सवालां तुमकांच तुमी विचारा देव म्हणलो आसा तर देवाची जात खंयची भास खंयची आनी धर्म खंयचो वस्ते रेत्रे वेळा केदाळे हांवें सांगचें आसा देवारू म्हणल्यार अर्थ तुमी जाणात गी देह इल्लदವರು वर्ण इल्लदವರು रूप इल्लदवरे देವರು म्हणून म्हळ्यार देवाक कूड ना देवाक वर्ण रंग ना देवाक कसलें स्वरूप ना तो अदृश्य म्हणटा देवाचें उतर कोलोसांकारां बरयल्या पत्रांत अवसर 1 आनी वळू 15 Colossians chapter 1 verse 15 देव रूप नातलो जात नातलो धर्म नातलो देव अदृश्य तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे म्हळ्यार अर्थ देवा कोणेंच केन्नाय पळयल्लो जोच्या वय पहिल्या पत्रांत आनी अवसर 4:12 सांगता 1 John chapter 4 verse 12 कोणी मनशान मनीस जाल्यार कोणेंच देवाक केन्नाय पळयल्लो ना मनीस जाल्यार कोणेंच खंयच्याय जातीकाचो धर्माचो वर्गाचो भाशेचो देशाचो खंयच्याय कोणशांत जिवोसो देवाचें उतार सांगता कितें म्हणा कोणेंच मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना हाजो अर्थ देव ना म्हणून न्ही भियेनाका वस्ते रेत्रेक येया तुमकां कळटा ह्या जुवांच्या शुभ वर्तमानांत अवसर 1:18 John chapter 1 and verse 18 कोणीय देवाक केदींच पळयल्लो ना कोणेंच पळोवंक ना म्हणटा देवाचें उतार देखून आमी म्हणटा न्ही देखूंक ना चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक चिंतूंक ना पळोवंक ना भोगूंक ना ताजे उपरांत मात आमकां कळचो कसलो अपरिमीत मोग कसलो त्यागानी म्हणून देवान मनशाक कसो रचला ताच्या सारक्यासो ताच्या स्वरुपाचो रचला म्हणटा देवाचे उतार वयमू उत्पत्ती ग्रंथ अवसर 1:20 आनी 6 जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 कित्याक हांवें तुमकां आरंभाचेरच सुरवेरच
उल्लेख कित्याक केलो म्हणल्यार तुमकां समजायची आं आणि देवान म्हणले देवान म्हळें आमच्या स्वरूपासो आमच्या स्वरुपाचो आणि आमच्याच आमच्या सारक्यासो सारक्यासो मनशाक आमी करूया मनशाक आमी करूया म्हणल्यार अर्थ मनशाक कोणाच्या सारक्यासो केला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताने म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुरुत्व आतां देवाच्या सारक्यासो आनी सुरपासो तुका आनी म्हाका आमकां रचला तर देवाक जात ना मनशाक जाता देवाच्या सारक्यासो आनी सुरपासो तुका म्हाका आमकां रचला वय तर देवाक जात म्हणली तर तुका आनी म्हाका आमकां जात म्हणली आसा जे देवाक धर्म म्हणलो ना तुका आनी म्हाका आमकां धर्म म्हणलो आसा जे आनी देवान रचतना मनशाक कसो रचलो ताच्या सारक्यासून सुरपास रचलो वय पूण जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7 सांगता उत्पत्ती ग्रंथ 2 आनी वर्स 7 सांगता तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे धरणीच्या मातयेचो मनशा केलो आनी आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो धरणीचे ती काडून मनशाक ताने केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मनीस आतांनी जायकी आता मनशाची कूड रचतना कशी रचली केलो माती असो ताका आपल्या सारक्यासून सुरपास ताका रचलो तुका रचला ताच्या सारक्यासो आनी सुरपासो तुका केला मातयेचो वय मू आमी मातयेच्यो मटक्यो मातयेची कुंडली वय मू आतां चिंतन पळया तुका आनी म्हाका आमकां केला मातयेचो देखून कोणी खंयच्या जातीचो वर्गाचो धर्माचो दुबळो या ग्रेस्त कोणी मरोन दित ताजो जीव कोण व्हरून येता खंयच्याय जातीचो वर्गाचो धर्माचो कोणी तो जावन दी ताजो जीव ताजो प्राण कोण व्हरून येता जात व्हरून येता गी धर्म व्हरून येता गी भास व्हरून येता गी कुळी व्हरून येता गी खंयचो देश व्हरून येता गी सांगा कूड कोण व्हरून येता माती व्हरून वचना क्रिस्तांवांक पुरतात मुसलमानांक पुरतात हिंदवांक ओलपयतात पारस्यांक सुकण्यांक दितात आनी कोणाक कितें करतात वय मू कितें फरक पडटा मनीस ही जात कात धर्म कुळी कुडींत घेवन जियेता पूण जेन्ना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाचें सारकें स्वरूप येता आमी ह्या जातीक आनी धर्माक कुळयेक भाशेक आमकां कांय संबंद आसना आमी देवाच्या सारक्याचीं जाता देवाच्या स्वरुपाचीं जाता आमी देवा सारकीं जाता देवाची परजा जाता देखून तूं मनीस गी आज मनीस जावन जियेताय गी ह्या देवाचो भुरगो जावन जियेताय गी म्हणलें गरजेचें आदल्या हप्त्यांत शिकवणें सांग 2 सैम आसात मनशा सैम आनी एक आत्मीक सैम न्ही आयच्या पयल्या वाचपांत रोमा घरांत बरोवन सांपावल आमकां सांगता कितें सांगता ऐका रोमन्स चॅप्टर 9 वर्स 1 to 5 वयर कितें बरयलां देव आनी ताणे विंचलेली परजा देव आनी ताणे विंचलेली रचलेली नाही देव आनी ताणे विंचलेली परजा रचलेली सगळी देवाची परजा नाही देवान रचलेली सगळी देवाची रचना वय पण देवाची परजा नाही आज 7 जाणां जाया भाव भयणीनो तूं आनी हांव आमी रचना वय कित्याक जुवांच्या वांजेलांत अवसर 1 वळ 2 सांगता 3 सांगता कित्याक म्हणटा रचलेल्या हर एक वस्तून ताजे तावन जीव जोडलो म्हणून जुवांचो वांजेला अवसर 1 वळ 3 सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो ताचे मारिफात आनी रचलेली खंयचीच वस्तू जावं मनीस या मनजात या सुकणी या जीवदाळ या मासली या खंयची क्रिमी किटा ताचे विने आयलेली ना रचलेल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो जीव जोडला जीव दाता रावता
पण आज जाणा जाय हांगा कितें बरयलां पयल्या वाचपांत कितें बरयलां देव आनी ताणे विंचलेली पर्जा ताणे विंचलेली पर्जा वडोल एका भयणीन बरें मागणें केलें हांगा पयलीं ती चिंताली की खंय विंचलेली म्हळ्यार देवान विंचून काडलेली म्हळ्यार पाद्री आनी माद्री मात्र चिंतले खंय वडोल उक्त्यान मागला वय मू पण आज तुमकां कळटलें आजच्या पयल्या वाचपांत देवान विंचून काडिल्ली मात्र देवाची पर्ज मनशान विंचून काडून आमी देवाची पर्ज जायना कोलोसांकारांक पयल्या पत्रां वाचप 3 आनी ओळ 12 कितें म्हणटा Colossians chapter 3 verse 12 देवान विंचून काडलेली तुमी कोणे विंचून काडलेली तुमी देवान विंचून काडलेली कोणे विंचून काडलेली तुमी सकाळी सकाळी नश्ट करतना आमची गोंयांतून भाऊ ऑर्लांडो आनी ताच्या सांगाता पिया आनी आयल्यांत ताणें एक उल्लेख केलो रेती दिवसो एकलो याजाक म्हणटा खंय फादर जेरीक आनी फादर आनेकल्याक आनी दोगां ताका नांवां काडटा सांगता खंय उक्त्यान तांकां पळय सभेतावन भायर दवरलां देखून तांची शिकोवन आनी तांणी कितें सांगलें ताका अर्थ ना म्हणून कोणे विंचून काडलेली हांगा कोण देवान विंचून काडलेली तुमी आतां तुमी कोणे विंचून काडलेली पर्जा देवान विंचून काडलेली की ह्या संवसारी मनशान विंचून काडलेली पर्जा म्हूण तुमकांच तुमी सर म्हाका देवान विंचून काडलां विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें म्हाका विंचून काडलां जो संवंजेला वचोर 15 आनी ओळ 16 आनी हेरांक कोणें विंचून काडिल्लें हांव नेना पूण हांव जाणा म्हाका कोणें विंचून काडलां गे म्हणून जो संवंजेला वचोर 15 आनी ओळ 16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना जेजून म्हणलें तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून म्हाका मनशान विंचून काडचो नाका पयलें काडिल्लो मागीर कान उडयल्ल्या कोणें विंचून काडलां तुमची पळय उडयल्ली गुजरी पळय ते आमचे मुस्लीम भाव येवन कितें करतात ते विंचून व्हरतात आनी बरें करून बऱ्या मोलाक विकून व्हडले जातात न्ही पळय मू देखून कोणें उडयल्ली गुजरी म्हूण चिंतून बसनाकात ती गुजरी भोव गरजेची म्हणून आनी एकलो राखोन आसा खंय मेळटा गे म्हणून मेळना जाल्यार भोवमान येतात घरांनी आनी देवान विंचून काडलेली पर्सा म्हणटाना सांग पावल कितें म्हणटा आयका क्रिस्त सो भक्त हांव सत उलयतां क्रिस्त सो भक्त न्ही कोणाय सो भक्त जाय ह्या तुमी क्रिस्त भक्त हांगा आसले तुमी आनी हांवें आमी जायचे कोणाचे भक्त धर्माचे भक्त नाका धर्माचे भक्त जायनाकात कालच कोणी पिक्चर मेसेज म्हज्या वॉट्सॅपार हाजे पयलीं आयल्या ती 2 जाण भाव पवित्र पुस्तकान घेवन कोणाच्या एकल्याक कथोलीक भयणीच्या घरा दार बडयतात दार उक्तें करतना ते विचारतात हॅव यू फावंड जिजस म्हणून तुमकां जेजू मेळ्ळा गी म्हणून विचारतना ही भितर म्हणटा आय नेवर लॉस्ट हिम आय एम ए कॅथलीक म्हणाली आय नेवर लॉस्ट हिम आय एम ए कॅथलीक म्हणाली तुका जेजू मेळ्ळा गी म्हणटा न्ही म्हणटा हांवें ताका होगडावंक ना हांव एक कथोलीक म्हणाली पिक्चर मेसेज हाजो गूंड अर्थ तुमकां जाय तशें तुमी समजून घेया तुमी तशें चिंतात की ह्या आतां कळटलें आमकां आमी कोणाची म्हणून तुवें सांगल्या तक्षणां जायना हांव धर्मांत आसा हांव जातींत आसा हांव कुळयेंत आसा हांव कुटुंबांत आसा हांव ह्या देवपर्ज सांगत आसा म्हळ्यार मनशांनी केल्ल्या पयस सभेंत आसा म्हळ्यार जायना भाव भयणी कित्याक हांगा सांग पावल सारकें सांगता आमकां मुखार आयका हांव क्रिस्त असो भक्त हांव सत उलयतां आमच्या उत्तर भारतांत कोणाय की बाप्तीम दिवन ह्या उदकांत बुडोवन तांकां क्रिस्तांव कोणाकच करिनात पूण आज देवाचें उतार दिवन तांकां जायत्यांक हजारांच्या हजारांक तांकां क्रिस्त भक्त केला कितें केलां तांची जात तांणी बदलूंक ना तांची कुळी तांणी बदलूंक ना तांची भास तांणी ताचो धर्म तांणी तांची संस्कृती तांणी
पण तांचो विश्वास तांचो भावार्थ बरो असो पातयेनी तांणी कोणाचेर दवरल्या हें गरजेचें. हांगा सांग पावल म्हणटा हांव क्रिस्ताचो भक्त फोट मारिना हांव म्हज्या जेजूचो भक्त. हांव खंयच्या जातींत ना, धर्मांत ना, कुळयेंत ना, वर्गांत ना, समाजांत ना, तुमी केल्ल्या पंगडांत ह्या तुमी केल्ल्या सभेंत हांव ना. हांव कोणाचो भक्त? क्रिस्ताचो भक्त. देखून सत सांगता म्हणालो. आनी हांगा हांव न्ही हर एका शुक्रारच्या शेनवारच्या म्हज्या शिकवणेंत हांव धैर्यान सांगता हांव क्रिस्ताचो भक्त देखून हांव सत सांगता. आनी कितें तें सत? पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्करण हांव सांगता तें. आनी हें प्रेरण खंय तावन मेळटा? काल सगळी रात म्हाका न्हीद ना, हें म्हज्या मतींत येतलें. पवित्र आत्मो कशें उगडापें करता? पवित्र आत्मो कांयच न्ही जाल्ल्या आमी कितें म्हणटा संवसारीक म्हळ्यार रितीन जेतले आमकां कसो पवित्र आत्मो उगडापें करता सता मिस्टर गोटू. ते पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तें सांगूंक जायना भाव भयणीनो. हांगा उबे रावल्या वेळार या आमी मागण्यांत असल्या वेळार तें पवित्र आत्म्याचें प्रेरण कितें म्हणल्यार सांगूंक जायना. उतरांनी तें आमकां सांगूंक जायना. आनी सांग पावलें तेंच म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हजे अंतस्करण हांव सांगता तें खरें म्हूण रुजवात दिता. त्या दाळा अंतस्करण आतां काल तोंडांत हांव येवची उतरांनी ती तोंडांत हांव येवची उतरां बाहे हाट केल्लीं. तोंडांत हांव येवची उतरां आत पळय ती आमी कॉलेज चिंतून कितें सांगचें म्हणून चिंतून मतीन दवरली. पवित्र आत्म्याचें प्रेरण म्हणटना तुज्या अंतस्करणांत हांव येता. कन्विक्शन ऑफ युअर फेथ म्हणटा आमी. तुज्या भावार्थाची खात्री. थीर भावार्थ, घट भावार्थ, गुंड भावार्थ, खरो भावार्थ, भावार्थाची खात्री. त्या दाळमात पवित्र आत्म्याचें प्रेरण. आज पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तुका अशें उलोवंक सांगता आनी एक दीस तुजें प्रेरण आनी कितें सांगता तो पवित्र आत्मो न्ही. पवित्र आत्मा फट उलयताय. फादर जेरीन आज सांगलें जेजू स्वामी म्हणून आनी फाल्यां उलयता जेजू स्वामी म्हणटा वो. पवित्र आत्मा फट उलयताय. देखून हांगा सांग पावल म्हणटा क्रिस्ताचो भक्त देखून हांव सत उलयतां. आनी सत उलयतां कित्याक हांव सत उलयतां? पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्करण हांव सांगता तें खरें म्हूण पवित्र आत्म्याच्या रुजवात दिता. उजवाडान म्हजें अंतस्करण प्रेरीत जालां. हांव जितल्यो शिकोवण्यो ह्या इतल्या शिकोवणींनी तुमकां जायती स्वता मिस्टर गोट तुमचे मुखार हांवें दवरल्या जाल्यार हे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं म्हजें अंतस्करण आज प्रेरीत जालां. न्ही कोणाचे शिकोवणे वरी कोणाची शिकोवण आयकोन कोणाची कितें सवाल हांव वट्टू करून ताका जापी बरोवन दवर. आनी तें प्रेरण कितें आयका म्हाका आसा एक व्हड खंत. ही प्रेरण तुका म्हाका आमकां मेळटा न्ही सता म्हाका उगडापी जाताना म्हाकाय आसा ही खंत. आज सकाळीं तीच खंत आसली. कोणी केदो व्हडलो मनीस तो खालतो जावन म्हजे मुखार येवन बसून हें आयकूंक खुशी व्हरता जाल्यार ह्या म्हळ्यार ताका कळलेलें तो सांगतना हांव हें आयकूंक खुशी व्हरतां. पूण म्हाका उगडापें जाल्यार हांव सांगतना जर तर कोणीय तो मनीस खंयच्या धर्माचो जातीचो शिकिल्लो आनी कितलो व्हड आसूं दी जर तर आयकूंक खुशी व्हरता तर. पूण आयकूंक खुशी व्हरिनात. जायते लोक आयकूंक खुशी व्हरना. कित्याक हांवें चिंतलेंच सोमा, हांवें सांगिल्लेंच सोमा, हांवें वाचलेंच सोमा, म्हाका कळिल्लेंच सोमा. तशें मनीस चिंतन कोणी सोमानात. पण हांगा सगळ्यांकी सत एकच एक खंत म्हाका आसा. कसली खंत ती? म्हजे काळीज थमानांतलेल्या दुखीन भरला. आनी ती खंत हाका ताच्या काळजांत एक दूख कितें म्हणटात थमानांतली एक दूख उपजाशी करता. आनी खंत कितें आयका म्हज्या भावांच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंधी आशिल्ल्यांच्या फायद्याक पडचे जाल्यार हांव सुद्दां देवाचो शिराप पडलेलो. म्हळ्यार ताका खंत ही ताच्या काळजांतलें दूख हें ताका संबंद जाल्ले ताच्या रक्तमासाक संबंद जाल्ले तेच आसत ज्ञानांत देवाक वळखनात. आज संस्कृती म्हणून समाज म्हणून मनशांनी केल्ले रिती रिवाज म्हणून उडोवले का बहिणीन मागले न्ही. आमकां तेंच शिकयलें कायदेत शिकयलें रितीत शिकयल्यो रिवाजत शिकयल्यो संस्कृती शिकयल्यो कितें फेस्तां परबो समारंभ आचरण दाबासूच आमकां शिकयल्लो शिवाय
सदांच हर एक घडी आमकां समयाच्या एकवटांत आसून तें पळयत पळोवन आपणाक जोडूंक आमकां शिकोवंक ना. आज आमकां कळटलें वेगी आमी देवान विसरून काडलेली पवित्र पर्जा वयतर केन्नाय सकाळीं दनपारां सांजेर खावंक आसूनी जेवंक आसूनी ना आसूनी उपाशी पडल्यार कांय फरक पडना. तसलो एक अनुभव देखून ताका कंत बघता ताकाच म्हळ्यार ताच्याच कुटुंबाचे ताच्याच रक्तमासा संबंध जाल्ले तांचे खातीर तो म्हणटा तांणी 7 जाणां जावन तांणी खऱ्यांनी साद्याक वळखोवचे खातीर आपणाक हांव देवाचो शिराप पडलेलो आनी क्रिस्तांतान वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यार व्हड न्हय आसलें. एकल्या खातीर सर्वां खातीर हांव वेगळो जाल्लो जाल्यार परवाना ह्या शिरा पडलो जाल्यार परवाना म्हणटा पूण तांणी 7 जाणां जायचे तांणी 7 वळखपाचे समजून घेवचे. आज ही उर्बा ही आशा कितल्या जाणांक आसा. खतखती आशा न्ही फिलीप घरां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वरी 19:20 कितें म्हणटा खतखती आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा. कितें ती आशा? इस्सू म्हजी कतकती आशा इस्स ती म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो वस्सो म्हजो बरवसो. हांव कित्यान दसलजेक पडचो ना. बगर जशें आदी तशें आतांय हे म्हज्या कुडी सगळे कुडी वरवीं ती वांसू वा ती मोरो म्हज्या म्हजी कूड वांसो या मोरो ती क्रिस्ताक महिमा जातली. ताका हेंच जाय जीव आसतना हर एकल्यान क्रिस्ताक महिमा दिल्ली जायचे ताका. आमी एंता शेतां तुमी जेजूक महिमा दितना आमकां आमची वट्टी दोदोस काय कोणाक महिमा दितना आमकां वयर दवरतना आनी कोणाक वर देता म्हाका महिमा म्हाका वरती दादोस काय ना भिये नाकात. ताणें हें केलें ताणें हें दिलें ताणें ती न्ही. तुमी क्रिस्ताक महिमा दितना जेजूक वयर दवरतना वडोल आमच्या बहिणीन शांतीन मागलें न्ही भुरग्यांक तेंच शिकयता हांव हर एकांत ताका अर्गां दिया हें जाल्लें जेजू वरवीं हें मेळ्ळें जेजू वरवीं हें दिल्लें जेजू न्हू म्हणून वडोल आमच्या बहिणीन कशें तिच्या भुरग्यांक शनाल्डाक आनी तशेंच अलिशाक कशें पळय तयार केलां. पुता हें आमकां दिल्लें जेजू न्हू हें मेळ्ळें समाधान जेजू वरवीं तुका आज बरें शिकप मेळ्ळां जेजू वरवीं न्ही आमचे वरवीं पळया न्ही कोणाक वयर दवरला कोणाक महिमा दिल्यांत. आनी हांगा सांपावल तेन्ना म्हणटा कितें वाचलें ह्या म्हज्या कुडींत हांव आसो या मोरो वांसू वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली. क्रिस्ताक महिमा जातली. देखून आज बाबून तुज्या म्हणजे आमच्या जिविता मारिपात कितली महिमा देवाक जातात म्हणल्यार आमकां विचारया. ताका महिमा जायची देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक. आनी ह्या खातीर पटी यायच्या पयल्या वचपाक इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगीं करून घेतलेली. इस्रायल कुळयेची विंचून काडलेली पर्जा देवान तांकां आपली भुरगीं करून स्विकार केल्ली ती. हांगा सुरसुरता सांपावलो देवान तांकां इस्रायल कुळी म्हणून आपणाची कुळी म्हणून आपणाची पर्जा म्हणून विंचून काडून विंगड केल्ली ती. पूण ती देवाक विसरल्यांत पूण ती देवाक वळखानात. देखून साबार जाणांक आमकां आमी जल्म मारल्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी आमी जल्म मारल्या ह्या धर्मांत आमी जल्म मारल्या ह्या जातींत आमी जल्म मारल्या ह्या भाशेंत म्हणलें एक गर्व अहंकार आसा शिवाय खऱ्यांनी जा देवाक वळखोन आज म्हज्या जेजू ते हांव म्हज्या सरस्पराक वळखल्या म्हणलें चिंतप ना आमचें तें. देखून आमी धर्माचे जाता वडिलांनी सांगलें जालें न्ही. फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ आयला तुमी जाणात आनी सो एकदम व्हायरल जाला.
आमी देवाची परजा जावन सोम्याच्या बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसा जाय आनी त्या खातीर आमकां आमच्या गवळ्यांनी आमच्या आत्मीक वडिलांनी आमकां तयार करची जाय न्ही. आमच्याच लागसार एका जाग्यार जावन आसा लोकांक आज विंगड करण खाली संवसारी रितीन तें काल एक चिल्लर कारणां खातीर म्हणयत. आज लोकांक बाबर्थान सांगाता दवरून क्रिस्ताच्या एकवटान सांगाता दवरून तांकां तांच्या जिवितांत देवाच्या एकवटान दवरच्या बदलाक म्हजें एक ल्हानशें बाथरूम या टॉयलेट ल्हान जाला ताजो एक वणोत काडया वोड करया म्हाका जाय जाल्यार बरी घर बांदया म्हणून. आज भावार्थी लोक भावार्थ सांडून भायर उरल्यांत आनी आमी संवसारी रितीन हें करून आज लोकांक देवातान पयस करना आसा. तुजें म्हणजे आमचें काम कितें? आत्मीक वडिलांचें काम कितें भाव भयणीनो? तुमकां तुमच्या जेजूच्या संबंधांत हांवें घट करीचे थीर दवरीचे. तुमचो भावार्थ हांवें देवाच्या उतरां मारिपात हांवें मात्र न्ही कोण पळय हांगा देवाचे उतर दितात. आमच्या देवाच्या उतरां मारिपाक आमचो भावार्थ जेजू थंय घट जायचे. आनी त्या खातीर सांत पावल कितें म्हणटा? आनी आपली महिमा उगडलेली तांचे लागीं करार केल्ले नियमशास्त्राने आराधनेच्यो रिती दिल्ल्यो पुराय दिल्लें देवान तांकां. तांचे कडेन सल्लो केल्लो तांचे कडेन करार केल्लें आराधनेच्यो रिती नियमां तांकां दिल्लीं आनी कितें दिलें? आनी बसवण्यो केल्ल्यो. मात्र न्ही तांकां म्हणून बसवण्यो केल्ल्यो. तुमी म्हाका विधेय जाल्यार तुमी म्हाका विश्वासी रावल्यार हांव तुमकां सदांच विश्वासी. मात्र न्ही बसवण्यो बसयल्या गांवाक ती बसवणी यात्रिकामीस जावन आसाव बसयल्ल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी यात्रिकामी सर्व जावन आसाव बसयल्ल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय. बसवणी खंयची ती बसवणी? जायते देवान बसयलें आपल्या इस्रायल प्रजेक पूण जायत्यांक तें फावो जालें ना. कित्याक ती विश्वासी रावली ना. आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगासल्यांक जायतें बसयलां आनी जर तर हांव आनी तूं आमी त्या ताज्या सल्ल्याक कराराक ताज्या उतरांक आमी खाल जावन जियेना आमकां बसयल्लें मेळचें ना. तूं जात म्हणून लेखून धर्म म्हणून लेखून भास म्हणून लेखून म्हाका संवसार जाय म्हाका संवसाराचो संबंद जाय म्हूण चिंतून चिटकोन रावल्यार ताणें बसयल्लें तुका मेळचें ना. तुज्या बापायन बसयल्लें तुका मेळात. वील करून बसयलां पळय म्हज्या नंतर म्हज्या बायलेक तिच्या नंतर तुका म्हणून आज तांकां बसयलें ताणें होगडायलां. कित्याक होगडायलां? ती विश्वासी रावोंक ना. आतां सव्या वळीन तो नायका मुखार तर देवाची बसवणी निर्फळ जाली म्हणना. बसयलें तांकां मेळोंक ना म्हणल्याक ताची बसवणी निर्फळ जाली गे. इस्रायल कुळयेन जल्मली न्हय इस्रायल कुळयेन जल्मली न्हय सक्कडी देवान विसलेली. वाचतना वास इस्रायल कुळयेंत जल्मल्ली न्हय न्हय सक्कडी देवान विसलेली. सो आयकले तुमी उतार इस्रायल कुळयेंत जल्मल्ली न्हय सक्कडी देवान विसलेली. जल्मल्यांत वय पूण सक्कड देवान विसलेली न्हय म्हणटा देवाचे उतार. आमी क्रिस्तांव जल्मल्या वय इस्रायल पर्यंत जल्मल्ली तशें पूण सक्कड देवान विसलेली न्हय. वळती वळ परत वाच. इस्रायल कुळीन जल्मल्ली न्हय सक्कडी देवान विसलेली. मुखार तशेंच अब्रामाची संततीची न्हय सक्कडी देवाची भुरगीं. अब्रामाच्या संततींतल्यान देवान आयिल्लीं सगळीं देवाचीं भुरगीं न्हय म्हणटा देवाचे उतार. अब्रामाच्या संततींतल्यान देवान आयिल्लीं म्हणून देवाची भुरगीं न्हय. जुवांच्या वांजेलांत मागीर पाटये जुवांच्या वांजेलांत वचोर 8 वळ 50 आनी 2 तोन मुखार एका
आमी अब्रामाच्या कुळयेचे म्हणटात न्ही. जुदेवानी ताका म्हणलें, जुदेवान ताका म्हणलें, तुका देवसार लागला म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. आं अब्राम मौन पावलो, प्रवादी मौन पावल्यात, आनी तूं जो कोण म्हजे उतार पाळटा तो मौन देखचो ना आं म्हूण सांगताय. तूं कितें मौन पावले आमच्या बापा अब्रामा प्रस व्हरतो काय? पळय न्ही अब्रामाच्या कुळयेचे म्हणटात न्ही जेजू कडेन. तूं कितें आमच्या मरण पावले अब्रामाच्या अब्रामा प्रस व्हरतो काय? प्रवादी मौन पावले. तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? आतां जेजू कितें म्हणालो? हांव म्हजीच वडवीक उलयन जाल्यार म्हजे वडवीक एक मोल ना. म्हजी वडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा. त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखता. आनी हांव ताका वळखना म्हणून जाल्यार तुमचे बरीच हांवें फटकिरो जाय. पळय न्ही हे कोणाक वळखतात? अब्रामाक. जेजू कोणाक वळखता? बापाक. आज आमकांच आमी विचारूंक जाय आमी कोणाक वळखतात. आमी न्ही जाय की कोणाक वळखा जाय न्ही. आज आमी क्रिस्तांव म्हणून कोणाक वळखतात न्ही जाय की आमी कोणाक वळखा जाय. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची घावया. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. कोणाक वळखा जाय? ते सस्नीक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाल्यार आमी कोणाक वळखा जाय? कोणाक सत्मान जाय? जुवांचो वंजला वस्व 17:3, जुवांच्या शुभ वर्तमानांत वस्व 17:3 जायते पटी आमी आयकलां उतार जेजून सांगचे कितें ते सस्नीक जिवीत हें. तें सस्नीक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय तर तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. न्ही तुजो धर्म, न्ही तुजी जात, न्ही तुज्या पुर्वजांक वळखोवचें. म्हज्या एका कुटुंबांत एक आसलो येजाक. ताणें बरोवन म्हाका मागीर सांगलें, हांवें 7 कुळयो हांवें बरोवन घाल्यात फादर मुकल्यो कुळयो, तूं आसता पर्यंत तूं बरोवन घाल म्हणून. शिकेरीन गेले 7 कितें म्हणटात कुळयो पाटींग गेला तो. आसा म्हजे कडेन ती. आनी ताणें म्हाका मागीर तो प्राय घेताना उतार प्राय ताणें म्हाका सांगलें फादर हांव आसता सर हांवें म्हज्या आवय बापाचे आज्याचे पंजाचे पुंतुरांचे पुराय केलां. आतां तूं आसता सर मुखारसून व्हरूं म्हणून. कोणाक वळखा जाय म्हणून? म्हजो आजो कोण, म्हजो पंजो कोण, म्हाका कितें पडोवन गेला? आज पुरुल्ल्यांक माती जाल्ल्यांक आमी उस्तूंक गेल्यार काले मेळटा. 4 म्हयन्या पयलीं आमी कणगेचो बेल लायलो, कणग्यो कोंडीचे म्हणून. आतां 3 म्हयन्यान जाता म्हणल्यार मागीर आमी 1 म्हयनो एक्स्ट्रा घेतलो. मागीर कोंडून पळयता काले बारीक बारीक पाळां मात काले मेळ्ळे. तशें आमी आदल्यांक पंजांक आनी पुंतुरांक आनी कोणाक न्ही पुंतूर मागीर न्ही पंजांक पंजाच्या पंजांक फाटीं वचून सोदून उस्तून कितें फायदो? हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर? ते सासनीक जिवीत हें. तें सासनीक जिवीत तुवें आनी आमी जोडी जाल्यार तुजो आनी म्हजो आमचो ध्येय शेवट कितें? आमी मुखार पळयचें, फाटीं पळोवंक ना भाव भयणीनो. तुजी म्हजी आमची प्राय सडटाना वाडटाना आमकां फाटीं पळोवंक न्ही. आमकां तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. हांवें कितले फावटी सांगलां तुमकां. तुजी म्हजी आमची प्राय सडटा सडटाना आमकां पोंड लागीं न्ही, सर्ग लागीं. तूं आनी हांव आमी प्रायांत वाडटाना वाडटाना तुज्या म्हणजे आमच्या मोती केसे हो सिमिस्टर लागीं या पोंड लागीं न्ही. कितें लागीं? हांव कोणाक लागीं? म्हज्या सरस्परा, म्हज्या रसनाराक, म्हज्या जीवदाताराक हांव लागीं लागीं. हें कोणाच्या मोतीन देना तुमकां. देखून ओडोल म्हळें हांव मोरो या जिवांसो ह्या कुडींत कोणाक महिमा जायचे? सांपला नाता म्हणलें ताका महिमा जायची.
देखून सांगा तुम्ही अब्रामाक वळखता ते जेजू म्हणालो पूण म्हाका धाडलेल्याक तुमी वळखना ते मुखार सून आसा ती जोस म्हणजे लावासवर 8 मागीर मुखार 55 56 ना मागीर 58 मुसार अब्रामाक तुवें पळयला हिंगी तुका इदर 50 वर्सां जावंक ना आमी तूं कितें मोन पावलें आमच्या अब्रामा परस व्हरतो गाय प्रवादी मोन पावलें तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय जेजून जाप दिली हांव म्हजीच वडवीक उलयन जाल्यार म्हजे वडवीक एक मोल ना म्हजी वडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा पळया हिंगी ताजी वडवीक उलोवंक हांव आयलां ताका तुमकां कळीत करूंक हांव आयलां म्हजी वडवीक तो उलयता देखून आमी 7th असल्यांची तुजी म्हजी आमची वडवीक कोणें उलयचे तुका विंसलेल्यान आतां तुका कोणें कामाक विंसला दवरला न्ही तूं बरें काम करता म्हूण कोणें तुजी व्हगली कुसारीचे तुका विंसलेलें मू ह्या 7th तुका म्हाका आमकां कोणें विंसलां देवान विंसलां जाल्यार तूं बरें विश्वासी बऱ्या तरेन काम करताय विश्वासपणान काम करताय म्हाका मानवाच्या रितीन काम करता म्हूण कोणें वडवीक उलयची तुजी म्हजी आमची न्ही राणी आनी उपरांत 56 to 58 तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो तितल्यार जुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावंक नात तुवें अब्रामाक पळयलाय कितें आमकां कोणाची वळख आज साबार जण इतलेंच हांव म्हज्या बापायक वळखता आज्याक वळखता मात्र न्ही तांणी सांगलें मात्र हांव करता ते कोणाक वळखल्यात भाव भयणीनो देखून आज तूं आनी हांव जेजूक वळखना जाल्यार आज तूं आनी हांव जेजू मारी रसनाराक वळखना जाल्यार त्या बासावनेंत तुका आनी म्हाका आमकां भाग ना जावं पूण आमी त्या हातूंत कुळयेंत त्या धर्मांत त्या जातींत आमी जल्माल्या वय पूण ताका वळखनासतना ताका सत मानिनासतना ताचो मोग करिनासतना ताका आमचो एकलोच देव म्हूण स्विकार करिनासतना तुका आनी म्हाका आमकां त्या ज्या बासावनेंत जागो या वांटो आसचो ना देखून आतां पाटये रोमाकारां बरयल्या पत्रां स्वर 9 आनी वळ मुखार आयका 7 8 9 तशें जाल्यार रक्त मासा प्रमाणे जल्मल्लीं भुरगीं देवाची भुरगीं न्हय देवाच्या बसवणेचो फळ म्हूण जल्मल्ल्या भुरग्यांक मात्र अब्रामाची संतत म्हूण लेखतात रक्त मासा वरी जल्मल्ल्या देखून कुळयेंत जल्मल्ल्या देखून आमी देवाचीं भुरगीं जायना म्हणटा देवाचे उतर आनी ताच्या बसवणेचो फळ तुका आमकां मेळना केन्ना मेळटा मुखार कित्याक देवान आपली बसवणी ह्या उतरांनी केली ऐन वेळार हांव पाटी येतलो तोवळ साराक एक पूत जल्मातलो तितलेंच न्हय रेबेकाक दोग जवळे पूत जल्माले आनी तांचो दोगांयचो बापाय एकलोसो ओगी निंगी रेबेकाक आनी इसाकाक दोग जाण जल्मूंक ना ते इसावानी जाकोब वय मू कोणाक जल्माले ते इजाकाक वय मू आनी रेबेकाक वय की न्ही पूण दोगांयकी तांकां आशिर्वाद मेळ्ळो आशिर्वाद कोणाक मेळ्ळो रक्ता मासान ती जल्माल्ली इजाका मुखांतर मात्र न्ही मागीर जाकोबाच्या कुळयेंत सुमार जाण जल्माल्यात रास जल्माल्यात पूण बसयल्या गांवाक ते पावल्यात गी नासावन गेल्यात देखून देवाच्या बासावणेचो फळ तुवें आनी हांवें आमी जोडीचें जाल्यार कितें करीचें वास मुखार तरी ते जल्मुच्या आदी आनी तांणी बरें जावं वायट जावं आदरचे फुडेंच व्हडलो धाकट्याची साखरी करतलो म्हूण देवान रेबेकाक सांगलें देव आपणाक जाय ताका विंचून काडटा आतां आयकलें व्हडलो धाकटो हांगा संवसारांत मात्र संवसारी नियमा प्रमाणे इसाकाचो व्हडलो पूत वय मू कोण इसा वय की न्ही बेसांव ताका मेळ्ळें जालें वय मू पण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा देव आपणाक जाय ताका विंचून काडटा परचे शिकोवणे ती बाबा हांवें सांगलें जेस्सेचे 8 जाण आसले वय मू मालगड्या तो निमाना पर्यंत कोणाक विंचून काडलें गी कोणाक विंचून काडलें निमान एकलो आसा बुडकुलो आसा न्ही कोण तो खंय आसा तो सर येता तो
देखून आज हें पळय संस्कृतींत धर्मांत समाजांत देवून आयलां ते ओडलो ओडलो माल गोडो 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 तो देवोंक मात्र हांगा देवाचें उतार सांगता देव आपणाक जाय ताका विसरून आपणाक काडटा. जाय ताका विंचून काडटा. आनी ओ नियम तीर जावचे खातीर अशें घडलें. ओ नियम मनशाच्या करण्याचेर होंदून ना, बगार आपल्या आपोवण्यार होंदून आसा म्हूण देवान दाखयलें. तूं कितलेंय बरें कर फादर जेरी वर्णी तुमी बरें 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 करा बरें बरें करा तुमकां विंचून काडटा म्हणल्यार आमकां हें ना. ताका जाय जाल्यांक तो विंचून काडटा. हें आपोवणें मनशाच्या करण्याचेर वंदून ना म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या विश्वासपणाचेर वंदून आसा. जावं बरो काम करूंक जायते जाण आसात घटमूट आसात कितलें काम करतात. तुज्या करण्याचेर हें आपोवणें वंदून ना. तुज्या विश्वासपणाचेर तुज्या कालत्यापणाचेर तुज्या साद्यापणाचेर तुज्या बळ्यापणाचेर हें वंदून आसा भाव भयणी. देखून तो जेजून ताका आसतना कितें केलो कालतो केलो कुर्साच्या मोर ना पर्यंत ताका आसतना कालतो केलो. देखून देवान ताका ती देखून तुका आनी म्हाका आमकां देवान अती उंच म्हळ्यार ताज्या सिंहासनाच्या भोंवतणी वरीचे जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी ताज्या मुखार अशें कालतीन जायचें. नाजाल्यार ना अवकाश ना. आनी मुखार आयकता आमी ऐका मुखार आनी इल्ले मुखार वास. पळयत पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाकोबाचो हांवें मोग केलो तशें एसावाचो हांवें मोग केलो ना. हां देवाचें उतार सांगता. देवान कोणाचो मोग केलो खंय जाकोबाचो चड तितलोच मोग एसावाचो करूं ना. पळय न्ही देवूय पक्षपात न्ही म्हणटात तुमी. म्हळ्यार न्ही न्ही पळया न्ही तुमच्या मतीन तुमी सवाल उदयले न्ही देव पक्षपात न्ही म्हणटा तांकां पक्षपात केलो की ना. आनी हो पक्षपात कित्याक म्हणल्यार मागीर मुखार आमकां कळटा देव तुका राय करता कित्याक देव तुका पदवी दिता कित्याक देव तुका एक जबाबदारी दिता कित्याक म्हणल्यार मुखार आयकता आमी न्ही ताणें दिल्लें धेने न्ही ताणें दिल्लें आशिर्वाद बेसांव तूं धनी जाल्यार तुजेर म्हाका अधिकार आसा म्हाका पदवी आसा म्हूण दाखोवंक. ऐका ऐका मुखार. तर आमी कितें म्हणचें देवा लागीं न्यायनीत ना म्हणचें काय. पळया सांग पावलोत तर्काक एक कितें म्हणटात तर्काक निलवा तक्क दुखाले म्हूण आसा न्ही. तर्काक रावना तसले एक सवाल तो करता खंडीत न्ही कित्याक ताणें मैजेक सांगलें म्हाका जाय ताची हांव काकुळत करतलो. पळया न्ही उतार काडूनच दिता तो. मैजेक ताणें सांगिल्लें उतारस म्हाका जाय जाल्ल्यांचे हांव काकुळत करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव कणवाळाय दाखयतलो. कोणाक जाय ताका हांव तांकां हांव कणवाळाय दाखयतलो. तशें आसता ते मनशाचे खुशेचेर वा ताच्या प्रयत्नाचेर होंदून ना. पळया न्ही देखून देवाच्या खुशेक तुवें आनी हांवें आमी कालतीमान घालीचे शिवाय एक सवाल करूंक तुका आनी म्हाका आमकां बिलकूल अधिकार ना. जेन्ना तूं आनी हांव आमी सवाल करता तूं ताज्या विंसवणेंत नाय ताका सोड दिला म्हाका कित्याक दिवंक नाय म्हणशी जाल्यार दिल्ल्याचें उणें जायना. कोणाक दिला ताका उणें जायना. सवाल केल्ल्याक कांयच मेळना. तुजी खुशी वयतर तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणलें कित्याक मरयेन ती कालती जाली देखून संपूर्ण तरेन देवाच्या उतरांक तिणें कालती मान घाली देखून ऊंच उबारलें. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हेंच भाव भयणी न्हू. देखून तुजी जात कात तुजो धर्म तुजी कुळी मुखार दवरी नाका ताका मुखार दवर. दाविद्रायन ताका मुखार दवरलेल्या बरी. दाविद्रायन सिंहासन मुखार दवरलें गी ताजी पदवी मुखार दवरली गी ताजो अधिकार मुखार दवरलो गी. मुखार आयका इतके मुखार आयका. कारण पवित्र पुस्तक फाराव्याक सांगता तुजेर म्हजी पदवी दाखोवच्या खातीर. ऐका आतां पाराव्याक पदवी कित्याक तो पारावो राय कित्याक तो राय जालो इजिप्तांत आनी कित्याक ताणें पदवी केली दाखयली कित्याक आनी म्हज्या नांवाची कीर्त अख्ख्या संवसाराक गाजोवच्या खातीर तुका हांवें राय केला. कित्याक राय केलो परतून मातशें पाराव्याक देवान अशें म्हळें तुजेर म्हजी पदवी दाखोवच्या तुजेर खातीर. म्हजी पदवी दाखोवच्या खातीर. देखून संवसारांत केदो व्हडलो आसूं दी ताका राय केला ती ताजी पदवी न्ही ताचेर आसा आनी एकल्याक पदवी म्हूण दाखोवच्या खातीर.
आनी ताजेर आसा पदवी कोणाक? पदवेदारांचेर आसा पदवी कोणाक? रायांचेर आसा पदवी कोणाक? संवसार कोणी केदो व्हडलो आसूं ताजेर आसा पदवी कोणाक? ह्या सभार पिढी आमकां पदवी मेळिल्ल्यो आमकां शिंगां पडटात न्ही गे. त्या दळा आमी धरणीक शेवटात हांव सावला भाशेन. जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां तिका उंच आसनार आमकां दवरतात, जर तर बाबा देवा मुखार आमी आनीक खालते जायना सावला बरी आमी परतून सकलात येता. बरो लाग दाविदा बरी जर तर आमी देवाक उंच उबारता. हांवें सांगलां न्ही गे अपोस्तलाच्या कृत्य 2:25 Acts chapter 2:25 दाविदान सोरस्पराक सदांच ताज्या दोळ्या मुखार दवरलो म्हणटा आयका. ताचे विशयी उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्यांक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. कोणाक? तुवें आनी हांवें कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला? तुजें आस्त घे, तुजें बौद्धीक घे, तुजी गिरस्काय घे, तुजी सोबाय घे. देखून हांवें तें कंतार केलें, खंय सोतावन तूं आयिल्लोय, कोणें तुका रोसलो, चिंतून पळय भावा, चिंतून पळय, चिंतून पळय भयणी. कितली तुजी सोबाय, कितली तुजी जानवाय, कित्याक गिरेस्काय, कोणाक हें सर जाय. खंय सोतावन तूं आयिल्लोय, कोणें तुका रोसलो, चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय, चिंतून पळय भयणी. देखून आज कोणी कितलेय वडवीक उलोवन दी, तुवें आनी हांवें कोणाची वडवीक उलयचे? सांबाळ म्हणटा न्ही कोरिंथीकारांक बरोवन हांव 1:31 Corinthians 1 and chapter 1 and verse 31. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत ते बरोवन आसा. वडवीक बोलोवंक सोदता तो. वडवीक उलोवंक सोदता तो. सोम्यांची वडवीक उलोवंक. सोम्याची वडवीक उलोवंक. देखून जेन्ना तुकाच तूं खालतो करताय ताका उंच उबारताय, वडवीक ताची. देखून आज कितले आमी सोम्याची वडवीक उलयता. देखून वडोल बाबा आमच्या फ्रेडीन मागले न्ही आज जेजू विशयांत उलोवंक ताका खुशी, जेजूक मुखार दवरून उलोवंक ताका खुशी. आनी संवसार कोण सेवाक म्हणटा तो तांकां कांय जेजू विशयां सांगल्या तांकां आयकोंक नाका काय तेय म्हळें ताणें वडोल मागताना. ना सेवा काल येल्तारीर मात्र, सेवा काले लोकां मुखार मात्र. सेवाक आनी जेजूक वळख काडला सांगाता मेळून, सांगाता मेळून कितें सकड सांगाता मेळ्ळून सोम्याची ते करया, सकड सांगाता वडवीक ताची गम्या, सकड सांगाता मेळून सोम्याची स्तुती करया, सर्वांक सांगाता घेवन वडवीक ताची सदांय. देखून तुज्या हर एका ल्हान कामांत तुका यशस्वी मेळ्ळी. कोणाची वडवीक? म्हज्या जेजून हें केलें, म्हज्या जेजून म्हाका हें दिलें. देखून तुमी विचून काडलेली पर्सां म्हणटा बाबा न्हू आमी कशेली पर्सां आमी वाचता कोलोशियन चॅप्टर 3 verse 12 कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रां 3:12 देवान विसून काडलेली तुमी, देवान विसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. आमी जाता पवित्र. जर तर तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र म्हणल्यार देवान विसून काडलां तर आमी पवित्र जाता मात्र न्ही, आमी मोगाची जाता, ताका मोगाची. आतां तुवें कोणाक विंचून काडलो जाल्यार तुका मोगास वय की न्ही? तुवें विंचून काडलो जिने सांगा ते तुका मोगास वय की न्ही सांगा. पोर एकल्यान 40-9 वर्सांच्या दादल्याक एकल्या 22 वर्सांच्या चेडवान विंचून काडलां काय. मागीर सांगलां तांणी कित्याक म्हळ्यार ताजे कडेन व्हडली आस्त आसा म्हणून. तशें तुमी विंचून काडलां गी दुडवाच्या मोगार. आज आमी देवाक विंचून काडीची कित्या खातीर? ताजे वनी वर्तो, ताजे वनी श्रेश्ठ, ताजे वनी बलिश्ठ, ताजे तसलो सोतेवंतू, बळवंतू, नितीवंतू, देण्यावंतू कोणूच ना. देखून आमी ताका विंचून काडला. बरें म्हटलें बरें हाजे वनी वो ताजे वनी विंचून काडूंक आमकां कांय उरोंक ना न्ही वय मू. आज ती जायची तुजी म्हजी आमची विंचून. देवान म्हाका विंचून काडलां देखून हांवें म्हज्या सोरस्परा देवाक सदांच विश्वासी रावात. तर कितें करीत आतां हाका कसलें काळीज देखून कणवळायचे, कणवळायचे.
आणि दयाळायेचे दयाळाचे दीनपणाचे मोवाळायेचे मोवाळाचे आणि सोसनिकायेचे काळीस तुमकां आसूंक जाय. विंसून काडलेली परजा म्हळ्यार ती जगतची परजा न्ही. ताका जगणो अवकाश करून नाकात, लढाई करूंक अवकाश करून नाकात. कालच हांवें वाचलें, पाद्र्याप आपयता लिलीबाये आपयलें गे पाद्र कितें जालें न्ही तुजो वल्ली बाब कसो आसा घोव न्ही कितें जालें पाद्र तुमीच ताका आपयल्लो न्ही तुमी ताका कितें सांगल्लें म्हणाली लिल्लीबाई पाद्र्यापाक. ताका पाद्र्याप म्हणा हांवें ताका सांगल्लें आले तूं पिवन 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 तूं झगडें करताय खंय लढाई करताय खंय देखून ह्या फुडां जेवणा उपरांत तूं इल्लोसो पियोंक मात्र हांव तुका अवकाश करून दिता म्हणलो खंय पाद्र्याप. जेवल्या उपरांत इल्लोसो तुवें पियेवेत म्हणून ताजा झगड्यान काय ना तुज्या जिरवण्या खातीर इल्लो तरी पियेवेत म्हणून पाद्र्यापान सांगलें खंय. वय गे फादर तुमी सांगलें गे वाल्लीक जेवणा उपरांत पियोंक. वय कितें जालें आतां तो 5 फावटी जेवता फादर. आतां तो पळया न्ही झगडें जावन म्हणून पाद्र्याप सांगता म्हणून न्ही पाद्र्यापान सांगलें पूण पियेतेल्याक कळ्ळें जायते फावटी पियेचें जाल्यार हांवें अशें न्ही भाव भयणी देवान तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां. वय तर तुज्या म्हज्या साद्यापणान कालतेपणान बोळ्यापणान भक्तीपणान आमी कितें जायचें कणवळायचें जायचें दयाळ्याचें जायचें दीनपणाचें जायचें मोवाळायचें जायचें सोसनिकायचें काळीस तुमकां आसूंक जाय. विंचून काडलेल्यांक काडी नातलेल्यांक सोडा तांकां झगडें करूंक सोडा राग करूंक सोडा व्हडलो सोंड करूंक सोडा कांय फरक आमकां पूण तुका विंचून काडला म्हणून दाखय. तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडलेली परजा साम पेद्र म्हणटा न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र 2:9 आनी 10. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा 1 Peter chapter 2:9 and 10 आमी विंचून काडलेली परजा वय तर रयाळ्या जाकवर पळया न्ही रायाक मान आसा की ना मर्यादा आसा की ना रायाचेर अभिमान आसा की ना. आमी चिल्लार गे त्या तरी चिल्लारा बरी काल करतात तुमी कांची पिंची नाही. वय बाबा हांवें सांगल्या बरी कांची पिंची नाही पिंची खंयची नाही आमी. आतां कांची पिंची म्हणल्यार असो शब्द अर्थ विचारलो साबार कडेन ना ते फादर ब्रदर एंड्रूक मात कळीत आसा म्हणून कांची पिंची म्हळ्यार आमी खंयची नाही. आमी कोण रयाळ्या जाकवर रयाळ्या जाकवर म्हळ्यार संवसारांतलो अहंकार न्ही म्हळ्यार सुरेस्परच्या महिमेंत ताच्या कितें म्हणटात परजोळांत आमी तो परजोळ जोडून आसा. रायल जाकवर एक पवित्र राष्ट्र कित्याक विंचून काडला कोणे आनी राव पवित्र राष्ट्र कित्याक आव्हान तूं आमी कोणे विंचून काडला पवित्र म्हणल्या देवान तुका म्हाका आमकां विंचून काडला ताजे सवे आमी पवित्र जावच्याक. आनी ताणें विंचून काडला जाल्यार ताजे सवे आसता हांव ताजे सवे जियेता ताजे एकवटान आमी आसा तर आमी जाता पवित्र राष्ट्र. आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक ताजें दायज बाम भयण न्ही कोणाचें दायज. वडोले आमच्या भयणी लिंडान मागल्या न्ही म्हाका तुवें व्हरतें मोल दिवन विंचून काडलां हांव तुजें दायज. हर एकल्यांचें आमी कोणाचें दायज कोणाचें दायज न्ही आमी कोणाचें दायज ताचें दायज जाल्यार तो सांबाळटा की ना ताचें दायज ताजी आस्त ताजी ग्रेस काय आमी वयतर तो तुका म्हाका आमकां सांबाळटा की ना मागीर खंय सांबाळटा. व्हडलो भाव अविक्रमांनी जायते दाखले दिले आब्रामांनी सारा दोगांच गेले सांबाळलें गी ना. मैजे हे पाराव्यातून एकलोच गेलो मिदियानाक सांबाळलें गी ना. झुजेक ह्या भावानी हे घालो बायंत मिदियानांनी ताका व्हेलो इजिप्तांत एकलोच आसलो वयमू सांबाळलें गी ना. जायते दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत. सकट प्रवाद्या बरोबर सगळें राष्ट्र उपराटलें पूण त्या प्रवाद्यांक देवान सांबाळलें गी ना. सिंहाच्या दोलींत एकलोच आसलो कोण सांबाळलें गी ना. ह्या दर्याच्या हातूंत
गुंडायंत मसल्याच्या पोटांत असलो एकलोच कोण हां सांभाळले गे ना म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय पळय न्ही पूण हांवान तूं जर तांणी विंचून काडलेले म्हणून ताच्या तबेंत आसां ताच्या अधिकाराक पदवेकाल आसां तर आनी कशें आमी जियेचे काळो कोतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्य तुमी गाजयजे ताची कृत्यां गाजोवंक न्ही मनशांची कृत्यां गाजोवंक भाव भयणीनो ताची कृत्यां गाजोवंक देखून सर म्हज्या कंतारांनी उडोवलो भयणीन आनी शांतीनी म्हळें न्ही हरी एक कंतार तुमी ताजे उतरां नियाळ करता जाल्यार तुमकां कळटा सूर्याची दावते दर्याची गाजते देवाची त्या पळय वाऱ्या सो वेगतो उज्या सो दागतो पृथ्वेची सोबाय मनशान केल्ली गी देवान केल्ली देखून आज ताची कृत्यां किर्तन 6:16 सांगता न्ही ताजी विचमीत कृत्यां व्हड कृत्यां आमी गाजयचे ऐका Psalm 46:8 एया सर्वेस्पराची कृत्या पळया हां ताची कृत्यां पळया आनी पृथ्वीर ताणें केल्यांत विस्मिता ताणें केल्ली विस्मितां पृथ्वीर शेकान शेकतो जेजून केल्ली अजापां आमच्या दोळ्या मुखार दिसची ती विचित्रां आज बांबेन तें पळय जाय मनशाचे मोबायल पळोवन आनी इलेक्ट्रॉनिक तें काय बूस संवसार नाश करचें तें पळोवन आमी म्हणटा वट्टे मोबायल वट्टे मोबायल तें वट्टे मोबायल न्ही वट्टे वट्टे सारी मागीर कळटा वट्टे सारी आज मनशान केल्लें पळोवन आमी विस्मीत पावता तातूं जीव ना जलक ना काल एक ल्हानसो विडियो कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला ओवी वकाल व्हंकलेच्या साड्या भितर ताणें हें घाला सिरियल बल्ब्स घाल्यात आनी ऑन केल्यात जिगी बिगी जाता उजवाडान सोमा जिगी बिगी जायना म्हणटा लायट ऑफ करो लायट ऑफ करो लायट ऑफ करो इसका जिगी बिगी देखने केले ती विजमितांगी ताची कृत्यां काळोखांत आसल्या उजवाडा काडला आमकां आज उजवाडान सगळें दिसता आमकां वय मू उजवाडान दिसता की ना हां दिसता की ना देवाची महिमा केदाळ आमकां रातीन दिसतात की दिसा दिसतात सूर्यो केदाळा चंद्र राती आसूं न्ही सगळो मोळाब देवार आसली सर रसना सुकणीं सावजां रूख झाडां फुलां फळां सर तरेच्यो नमन्यो मासल्यो सावजां जीवदाळ्यो देखून तुका आनी म्हाका आमकां रसलां त्या खातीर कितले आमी खालते जाता तितले आमी ताजी महिमा गायता आदी तुमी एक पर्जा न्ही आसल्यात पूण तुमी आतां देवाची पर्जा जाल्यात आदी तुमी काकोळत जोडूंक नातली पूण आतां तुमकां काकोळत मेळ्ळ्या आमी न्ही पर्जा न्ही आसले हांव पयले आमी संवसाराक लाभदल्ल्या जातीक धर्माक आनी घाले संवसाराच्या संस्कृतीक रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक आमी बली जाल्ले हांव सीधा सांगता वय पूण आतां न्ही आतां आमी आतां कितें वाचलें पूण आतां देवाची पर्जा जाल्यात पर्जा जाल्यात आदी तुमी काकोळत जोडूंक नातली पूण आतां तुमकां काकोळत मेळ्ळ्या आमी देवाची पर्जा वय जाल्यार काकळू जोडल्या देखून काकळू दाखयची आमी देवाची पर्जा वयतर आमी देवाची भुरगीं वयतर देव काकूळदार वय की न्ही लुका सवांजेला वाचो 6:30 आनी 6 लूक 6:36 देवाची पर्जा देवाचें सारकें स्वरूप जोडटा न्ही मनशान केल्ल्यो जाती रिती रिवाज्यो देखून जसो तुमचो बाप दयाळ जसो तुमचो सारकीचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया देखून आतां कितें वाचलें जसो तुमचो बाप काकूळदार तुका म्हाका आमकां काकळूत आदी तुमी काकोळ जोडूंक नातली जोडूंक नातले आमी देवाची पर्जा न्ही आसले देखून काकळूत पूण आतां तुमकां काकोळत मेळ्ळ्या आतां आमकां काकळूत लाभल्या कित्याक आमी देवाची पर्जा देखून काकूळदार देवान काकळूत दाखयल्या देखून आमी तें सारकें स्वरूप आपणायलां देखून
जालें गी देखून सारकें जोडा देवाचें सारकें जोडा त्या जाणा मात आमकां हो संवसार ह्या संवसाराच्यो रिती रिवाज खंयचेच आमकां लेखाक येना आमची कूड कशी ह्या संवसाराच्या मातये सवय एक जाता या लीन जाता विलीन जाता वय मग वय की न्ही तुजी कूड ह्या संवसाराक संवसाराच्या मातयेक तातूंत विलीन जाता वय मग पूण तुजो आत्मो तुजो जीव देवाच्या सारक्यो असो स्वरुपाय असो तो खंय वता बापाच्या गोपाक वेता देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकास वांजेला वचो 14 वळी 1 तावन 5 पर्यंत हे 6 पर्यंत जेजू नाल्को तिच्या जेजूक आनी ह्या परिजेवांक आनी साधुसेवांक कितलो फरक आसा पळया देखून तें आमी वाचता मागीर वास मातेवाच्या वांजेलांत वचो 5 वळ मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 20 मॅथ्यू 5:20 कितें म्हणटा मातेवाच्या वांजेला वचो 5 वळ 20 देखून हांव तुमकां सांगता जेजूस सांगता तुका आनी म्हाका विंचून काडलेल्या परजेक पवित्र राष्ट्र जाल्ल्या परजेक आमकां देवाचें भुरगीं जावन स्विकार केलें आमकां कितें म्हणटा शास्त्री आनी फरिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ल्या करीत आतां आमकां धर्मदिश्ट शास्त्री नात मेस्त्री नात कोण फरिजेव नात तांकां सोडा तूं आनी हांव जेजूक वळखून ताज्या एकवटांत आयिल्ली विंचून काडलेली परजा वयतर आज तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट खंयची दिश्ट धर्मदिश्ट म्हळ्यार धर्मा विशयांत तुजी खरी समजोनी चड बरें जाल्ल्या करीत तुमी सर्गीच्या राज्यांत रिगचिनांत ते पळय कायदे कानून आयच्या मागीर आमकां हातूंत शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटा तांकां जाय कायदे कानून साबात दिसा बरें करून जो हें करून जो तें करून जो तें पळय तांकां जाय पूण तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट तांचे धर्मदिश्ट प्रास बरी जायचे बरें आदरची जायचे बरें हें आमी जिवची ती धर्मदिश्ट आतां हे देखून आयच्या शुभ वर्तमानाक लुकास वांजेला वचो 14 वळी 1 तावन 6 एक साबता दिसा जेजू फरिजेवांच्या एक मुख्यस्थाच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या कडेन जाय म्हणून तूं एक म्हाका कळना साबता दिसा फरिजेवाच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या ओ कडेन जेवण करीत गी परिजेवानी साधू साबता दिसा चिंतल्या तुमी जेजू परिजेवाच्या घरा आसा कित्याक आसा जेवणाक साबता दिसांनी कोणाक आपोवन जेवण करीत गे गम्मत मारयेत गे फेस्तां करीत गे दाबाजो करीत गे जाय तितलें मास रांदून सोरो वांटून खावन पियोवन गम्मत मारयेत न्ही गी पूण फादर जेरीच्या रिट्रीटेक वचूंक नजो थंय सोरो मास मासली जेवण दाबाजो आचारण फॅशन ओहो बरें म्हणटा तुमकां तें करूंक नो प्रॉब्लेम व्हडलें फेस्त कितले फावटी वर्सांत कितले फावटी आचारण करूंक नो प्रॉब्लेम पूण हर एका शुक्रारा शेनवारा ह्या रितीन पवित्र राष्ट्र जावन विंचून काडलेली परजा जावन जेजूक वाखाणून नांव वाडून सांगाता मेळून ताची स्तुती करूंक तांकां आडवरलां कित्याक तांकां विंचून काडूंक ना तुका आनी म्हाका आमकां आडवरूंक ना कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडलां देखून ये आनी गाया ये आनी खाया म्हणून हांवें ये आनी गाया या तुमी गाया तुमी सोम्याची स्तुती करा तुमी या तुमी गाया तुमी सोम्याची स्तुती साबाता दिसा पळय आनी जेजू आमकां एक लिस्ट जावन दिता देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराचे जायते कायदे कानून आसात ते तुका आनी म्हाका आमकां सरी जाल्ले तुका आनी म्हाका आमकां गरजेचे न्हय तुवें आनी हांवें विंचून काडलेली परजा वयतर हांवें आनी तुवें आमी कितें करीत आयका जेवणाक गेल्ल्या कडेन सकडी ताका पारत कर नासले आनी नाल्को दिसो एक पिडेकार ताचे मुखार उबो आसलो नाल्को दिसो पिडेगार हात पांय कितें म्हणल्यार म्हणटात नाल्कुतीची पिडा म्हळ्यार कितें क्रिपल्ड हय हात पांय तिके आंगळे पांगळे म्हणल्यार बरी तवळ जेजून शास्त्र लागीं आनी फारिसे ताका गूण करच्या पयलें सांचे कडेन सवाल करता जेजू
तांणी मागीर पुडचें नाका देखून पयलेंच आमचे कडेन उलोवन आसा तांच्या मुखारच तो कितें करूंक आसा तें करूंक वता. कितें म्हणालो? साबत दिसा पिडा गुण करचे कायद्या प्रकारगी कायद्या विरोध. पूण कोणी जाप काडली ना. सवाल तांच्या मुखार दवरता साबत दिसा कायद्या कितें पिडा गुण करची कायद्या प्रकार गी कायद्या विरोध गी म्हणून ताका विचारलेल्या वेळार कोणी कांय म्हणनात. पूण जेजू कितें करता? जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून जाप धाडलो. दिली की ना. सवाली गेले तांकां तांणी जाप दिवंक ना. त्या सवालाक जेजूनच जाप दिली की ना. कशी जाप दिली? तरी कायदे पाळूंक गी या बरें करूंक. अशी जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची जाप. अशी जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची जाप. उरलें का बहिणी कोणें मागलें न्ही गी. पवित्र आत्म्यानच म्हाका धैर्य दिलें. पवित्र आत्म्यानच म्हाका कृपा दिली. म्हाका कितें सांगा जे त्या सवालाक कशी जाप दिजे म्हूण. आयकोना तुमी उडल सकाळीं ताणेंच सवाल केलें. ताच्या सवालाक जाप नासल्या वेळार ताणेंच कार्या रुपार जाप दिली. कितें केलो ताणें? ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो. बरो करून धाडलो. उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो. परतून ताणें केल्लें सारकें म्हूण सांगूंक आनी एक पळया सवाल ताका घालता. देखून भाव भयणीनो स्वताची कितें म्हणटात ही शिकोवणी अशी दितना अशें वसाचें. गेल्ल्या सवालाक एक कार्या रुपार जाप आनी केल्ल्या कार्याक आनी एक सवाल तांचे मुखार दवरचे. ते जाल्यार चुप. कितें तें? तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयंत पडात जाल्यार सणवार म्हण लेखी नासता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना. आनी एक सवाल दवरलें. ह्या सवालाक तांचे कडेन जाप ना. म्हणल्यार जाप आसा. बांयंत पडल्यार सोडटीत गी तांच्या पुताक. बांयंत पडल्यार सोडटीत गी तांच्या पाड्याक. तुमी सोडटा ते. देखून आपणें केल्लें बरेंपण तुमी करी जाय म्हणून जेजू खाली सवालां घालता आनी त्या सवालाक कार्या रुपार जाप दिता. मात्र न्ही त्या जापेक सारकें वय म्हणून आनी एक सवाल तांच्या मुखार दवरता. साबात दिसा ऐकलो तुजो पूत बांयंत पडल्यार या पाडो बांयंत पडल्यार तुमी ताका थंयच सोडटात गी म्हणटा. ते कितें म्हणाले? ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. जालें ना. जाप दिवंक कसली जाप दिता ते? देखून तुज्या भावार्थाक तूं साक्ष जा. तुज्या भावार्था वरवीं तूं जेजू म्हणून पाटलाव करताय जेजू मोग करताय. जेजून कितें सांगलां तेंच करताय म्हणून तूं साक्ष जा. देखून आमच्या भावार्थाक साक्ष जाय जाल्यार आमी विंचून काडलेली परजा मात्र न्ही पवित्र राष्ट्र मात न्ही. आमी देवाचीं भुरगीं न्ही खंयच्या धर्माचीं भुरगीं. जोहाच्या पयल्या पत्रांत वस्वर 3 वळी 1 ते 3 कितें म्हणटा? 1 John chapter 3 verse 1 to 3. कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. देखून आज तूं हांगासर आमी तुवें आमी देरान सांगाचे पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूस बाळा तूं कोणाचें मम्मी. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी. देवान आमकां रचला ताज्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी. आतां वास 1 John chapter 3 verse 1 to 3. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. न्ही गे मोगान ताणें आमकां विंचला. मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिला तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जाय. मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो. आज अशें देवाचें उतर काडटना तुका आनी म्हाका आमकां बोगासय आमी ताचीं भुरगीं ताच्या मोगाचीं भुरगीं. ताणें आमचो मोग केला. देखून ताणें आमकां जीव दिला. मात न्ही आमच्या देवन ताणें बिडार केला. तो आमचो सोमी जाला तारोक जाला सोडवणदार जाला. आनी ताका कितें जाता?
निजायकी आमी देवाची भुरगीं ते झाडां म्हण येता आमी निजाय की आमी देवाची भुरगीं देखून तूं म्हाका ही सता हे मिस्तरी गुटूक डापे जाल्ल्या कडेन येता आनी म्हाका खंयचोच धर्म हांव मुखार दवर नस हांगचोच जात कात हांव मुखार दवर हांवें सांगलां ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज आवर रिलीजन म्हणून म्हळ्यार मनशां आपोवन जायचे तुजे आनी म्हजे तुजो आनी म्हजे जात आमी खंयच्या जातीचे मांगडा जातीचे हें कोणाचे ते एक मांकोड हांवें पळयलें काल आनी एकलो पेटो ह्या करता हे करून एका मांकड्यां करता आनी आनी एकलो मांकोड ताची शिमटी ओडटा त्या दाळ पेट्याक आनी कितें राग सोडटा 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 घास घालता आनी सकला देंवतात तांच्या आंगार पडटा परतून वयर येतात खेळ कुत्ता न्ही मांगड्या खेळाचे मांगडा अशें खेळ कुत्ता तुमकां आनी एक विडियो पळयलो एक मांकोड फांट्यार काळून वाघाक वचून कुट्टिता वाघ घास घालता आनी वयर येता तशें थोडे फावटी आमी मांगडाक आसताचे खेळ खेळचे आमी मांगडाक आसताचे न्ही तुजी आनी म्हजी आमची खंयची जात ह्युमॅनिटी म्हळ्यार कितें मनशापण मानवीयते आनी केन्ना तुमची जात का विचारला तशें सांगता ह्युमॅनिटी इज माय रेस काल म्हणटा ह्युमॅनिटी इज माय रेस या ह्युमॅनिटी इज माय जात म्हळ्यार कास्ट म्हूण सांगा विच इज युअर रिलीजन लव इज माय रिलीजन प्रीति नन्न धर्म ಯಾವ ಜಾತಿ मानव जाती तशें दियो केदाळे आमी तशें उलयचे आनी मुखार ಯಾವ ಜಾತಿ मानव जाती ಯಾವ धर्म प्रीति धर्म अदे सर्वधर्म त्या धर्मात सर्वधर्म सगळ्यांचो धर्म एक जाता पळय मू मात्र न्ही मुखार आयकता आमी तें सांगतो संसार आमकां वळखना संसार आमकां वळखना कित्याक देवाक तो वळखोंक ना देखून कोण देवाक वळखना ती जात कात धर्म कूळ म्हणून तशेंच जियेतात भाव भयणी म्हज्याच सिस्टर आंटीक हांवें विचारिल्लें सरकार खंयची जात आसा सांग मागीर हांव तुवें सांगलें आयकता म्हणलें हांवें ती येताना ती गेल्या सरकार थंय धांवन पळोवन तरी सांगता कोण आमची चिंतले दोळ येवना सांगूंक अशें सांगलें तिका आनी ती सांग म्हाका सरकार खंयची जात आसा खंयची कूळ आसा त्या दाळा तुवें सांगलें हांव आयकता म्हणलें हांवें तिका कित्याक उडापणाच्या बुकांत हांव 7 वळ 9 to 12 कितें म्हणटा आयका बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 7 verse 9 to 12 स जाती कातीचो लोक स राष्ट्रांचो लोक सर भाशेचो लोक म्हणटा देवाचे उतर आयका रेवलेशन चॅप्टर 7 verse 9 to 12 हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो आयका हें देवाचें उतर दर्शनांत जुवांक जेच्या शिसाक कळीत केल्लें सत्य कितें तें हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य कोणाच्यानी मेजूंक साध्य जायना तितलो ओड एक लोकाचो ओड एक लोकाचो हांवें देखलो तांतू सर देशा भासांचो ना कोंकणी लोक मात्र आसलो मंगळूरचो कातोलीक मात्र आसलो ना खाली देवान विसरले पाद्री आनी माद्री मात आसली सोमा वाचने बाय तांतू सर देशा भासांचो बरयला न्ही सरकार तांतू सर्व देशांचो भासांचो आनी जाती कातीचो आनी स जातींचो आनी कातीचो कात तुजी काळी आसो नी गोरी आसो नी ह्या इल्ली कंदुबन्नाची आसो नी लोक आसलो मांकोड न्ही लोक आसलो गे आज कित्याक देवाचें उतर तुमचें म्हाका अशें दवरताक म्हण ना जाल्यार आमची मंकू बुद्धी आपल्या मंकू बुद्धी नॅरो मायंडेड म्हणटा आमी वसना भाव भयणीन स जातीचो कातीचो धर्माचो संस्थाचो देशाचो भाशेचो लोक आसलो तो लोक दवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा तळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो सगळो लोक आसलो धवे न्हेसून आसलो पवित्र जावन आसलो धव्याचे धवो म्हणल्यार अर्थ कितें देखून केन्नाय धवो रंग तुमच्या मुखार दवरतना आमी सवसो कुमगार जावं दी धवो जावं दी पवित्र प्रसादान दी धवो जावं दी म्हणचे आमी घालचे हें रायाळ ताजे घालचे लोक धवो हाजो अर्थ आसा भाव भयणी धवे न्हेसले म्हळ्यार सर लोक धवे न्हेसलो म्हळ्यार पवित्र जाल्लो पवित्रपणाचो संकेत कितें निजाय की पवित्रपणाचे संकेत कितें तुमकां बाप्तीन दिलाय
दिव ना हां त्या दाळा तुमकां कसले नेसान घालतात कलरफुल न्ही कसलो तुवालो घालता तुमच्या आंगाचेर कली नेसान तुमच्या हद्द्याचेर दवरन तुमकां एक पोदोन मोदनी सांगतात की घेवो धवे म्हळ्यार पवित्रपणाक गुर्त धवे नेसान नासलो सर तरासो लोक आसलो जातीसो कातीसो धर्मासो जातीसो सगळो आसलो आणि व्हडल्या थाळ्यान भोवमान म्हणटालो थारान शिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन थारान एकल्याकच शिंहासनार बसलेल्या एकल्याकच महिमान दितलो न्ही साबार जाणांक दोगांक तेगांक आंजा सांगता मेळोन देवदूता सांगता मेळोन सर भक्तां सांगता मेळोन भगवंता सांगता मेळोन कितलो लोक जातीक कोण आसलो सगळे धवे न्हेसोन आसलो वय मू सगळे नितळ जावन आसले वय मू पवित्र जाल्ले नितळ तेत्ता वचपर्यंत मागीर ते पाटये मागीर मुखार वाचते 14 गी मुखार तेदवा मलगड्या मदल्या एकल्यान ताचे म्हजे लागीं विचारले दवे दगले घालून आसात ते कोण हे दवे न्हेसले आसात हे दगले घालून ते कोण ते खंयतावन आयल्यात आमी जाप दिली हांव नेना धनिया तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें कितें सांगलें तो ओड आकांत उतरून आयिल्ले म्हळ्यार येस ते आनी तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुवन घेतलेले म्हळ्यार जेजूच्या आमोलीक रक्तांत आपली पातकां धुवन काड नवे जाल्ले नितळ जाल्ले पवित्र जाल्ले आत्मे ते हांवें सांगलां पवित्र सभा म्हळ्यार ती कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत आवस्वारी 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 सोम्या सोवे नितळ जाल्ले जेजू ते पवित्र जाल्ले जावन आसात पवित्र सभा न्हय कोणे मनशांनी केल्ल्यो पवित्र सभा कोणी येवं ना म्हाका दोळ मुसार विचारूंक देवाच्या खुशे परमाने 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 कितें तें देवाच्या खुशे परमाने जेजू क्रिस्त धर्मदूत जावंक आपयल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्थेनिसान कोरिंथांत आसलेले देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सभे पवित्र जाल्ल्यांक आयकलें गी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें पवित्र सभा म्हळ्यार कोण जेजू सभे पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा आनी हे दोवे न्हेसिल्ले कोण शेळयेच्या रक्तान नितळ जाल्ले कितले जाण आसले 12 जाण मात्र वय मू कितले जाण आसले लेख मीत ती ओळ वाच नवी ओळ उगडापणाच्या बुकांत 7 ओळ नवी हें जाताच कोणाचेनी मेजूंक जायना तितलो ओड एक लोकाचो मो त्या जोम्या मध्ये तुवें आनी हांवें आसची गरज बाबा कोणा बरी मेजूंक जायना तितलो लोक त्या दाबाजांत सर्गीच्या दाबाजांत देखून हांवें ती सर्गीचो दाबाजो सिडी काडिल्ली न्ही तो दाबाजो तुजो आनी म्हजो आमचो आनी ताका कितें आतां मुखार वाचती त्यात दो देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता पळया न्ही आमी ताची सेवा करतना तो आमची जतन घेता जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 3:3 कितें म्हणटा 1 John chapter 3 verse 3 जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 3:3 ताचे ते अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता ह्या बरोवशान देवाचें उतर आयकून हो बरोवसो तुका आसा ही पातयेनी तुका आसा त्या जाळा ताज्या पवित्रपणान तूं भागीदार जाताय मात तुकाच तूं पवित्र करून घेताय देखून आज हेजी आमी पवित्र परजा देखून तो सत म्हणटा ह्या व्हडल्यान म्हणटा देवाच्या पवित्र परजेक म्हाका हांव जाणा जाल्लो म्हळ्यार लोक ते देवाची पवित्र परजा न्ही मनशान केल्ली पवित्र सभा मनशान केल्ले पवित्र सभा जायते आसा डिनॉमिनेशन म्हणून हांवें आनी तुवें जायते फावटी उल्लेख केला क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी जायचे तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे वय आमी कोणा सवय नितळ जाल्ली कोणा सवय पवित्र जाल्ली ती पवित्र सभा देखून त्या जाळा ह्या फारिजावां बरी ह्या शास्त्रां बरी आमकां हे संवसारीक कायदे कानूना खंयचे लेखाक येनात कितें बरें आदारूंक आसा जेजू बरी बरें आदारूंकूच तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाता हांवें सांगलां गलातकारां बयल्या पत्रां वचो 5:18 गलेशियन्स चॅप्टर 5 verse 18
त्या दाळा तुका संवसाराचे कायदे कानूना रिती रिवाज मालगड्यात देवान आयिल्लें तुका चलयना हें करा तें करून नजो तें करून नजो म्हणलें चिंता पेना तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयताय का पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार ना देवाच्या परजेक देवाच्या भुरग्यांक देवाचो आत्मो तूं चलयता देखून तुमी नियमशास्त्र घालनात ना देखून फादर जरी हें पाळी ना म्हळ्यार हांव देवाचें उतर काण दिता कित्याक म्हाका पवित्र आत्मो चलयता देखून हांव वाचती बोल पूण तुमकां आत्मो चलयता म्हाका जाल्यार आत्मो चलयता देखून तुमी नियमशास्त्र घालनात हे संवसारी कायदे कानूना रिती रिवाज म्हाका नात अर्थ ना जिजून पडले आयच्या शुभ वर्तमानांत त्या नाल्कुदीच्या पिडेस्ताक जिजून गुण केलो वय मो पूण कायदो आसलो साबत असो कायदो गुण करूंक आड व्हरले वय मो पूण केलें मो हय आतां करिनातल्यार कितें जाता जालें एक बरी करणी करचो अवकाश देखून तुका बरें करूंक आसतना कायदे पळयनाका जेन्ना तुका बरें करूंक आसा देवाक मानवता तें करूंक आसा पेल्याक तांच्या गरजांत पावोवंक आसा न्ही त्या समार्यागार बऱ्या समार्यागाराची ओपार आमी आयकल्या न्ही कितलें बरेंपण आदारूंक जाता तितलें बरेंपण आदारूंक देवाच्या भुरग्यांक म्हळ्यार देवाचें सारकें स्वरूप तुवें आनी हांवें आमी जोडलां जाल्यार हें साध्य नाजाल्यार साध्य ना नाजाल्यार आमी म्हणटा ना देवाचें सारकें स्वरूप देव दयाळ वय मू ती दयाळ आहे पुर्तून हेपटी वाचून काडटी कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत वस्वर 3:12 देवान विसून काडलेली तुमी देवान विसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची पवित्र ताका मोगाची देखून कणवळ्याचे दयाळाचे दीनपणाचे मोवाळाचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय आनी कितें आसूंक जाय एकामेका सोसून व्हरूंक जाय एकामेका दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया वय दुरसूंक कारण आसा जाल्यार मनशां भायर तें बक्षिया तुमी दिता त्या बक्षाने सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षाने बरी जावं देवाच्या भुरग्यांक देव बक्षिता की ना आमी बक्षा ल्हान देखून आमी देवाची भुरगीं जाल्या वय की न्ही ताणें आमकां स्विकार केला देखून आमी ताची भुरगीं जाल्या वय की न्ही देखून तशें ताणें आमकां बक्षिलां तशें तुमी बक्षिया पूण ह्या चडशे गुणापरा चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग देवाचें सारकें जावन आसा मोग देखून ताणें सांगलें ह्युमॅनिटी इज अवर रेस लव इज अवर रिलीजन हो धर्म पाळूंक आमी कशी वरया भावां भयणीन आनी खंयचो तो धर्म देवाचो मोग आपणावचो देवाचो मोग आमी जोडचो तो मोग तुका म्हाका आमकां पत्के जाल्ल्या हर एकल्याक पयलीं आदी आसले आमी काळोखांत आतां हाडलां तुका आनी म्हाका आमकां ह्या दैवीक उजवाडाक ताजी वर्ती कृत्यां गाजोवच्या खातीर देखून ताजी कृत्यां गाजोवची म्हळ्यार ताजे सारकें मन ताजे सारकें काळीज ताजे सारकें जिवीत ताजें संपूर्ण सारकें स्वरूप आमी जोडून ताजी खरीं भुरगीं म्हणून पवित्र परजा म्हणून देवान विसून काण आमकां पवित्र केल्यांत म्हणून आमी आमच्या भावार्थमारी पात मात्र न्ही कशें जेजून कार्या रुपार दाखोवन दिलें बरें आदारून तेंच बरें आदारून आमी आमच्या भावार्थाक साक्ष जावंक तसो देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.